का सर 100 फुलपाव की आमकी बांधेगारांपैकी बांधेगार जो आमचं असं ऑफिसर काम करता त्याने 100 बॉडी फूल बांधले. कित्याक हांग वयता थंय वयता वेगवेगळे खात्यांनी वयता डिपार्टमेंटा वयता आनी खंय वयता अशें तेका हें करून ते लास्ट फायनान्शियल एप्रुवल घेवन मागीर ते फायल ती घेवन निमाणे फायल पावली आनी आयज हें काम सुरू जावपाक पावलें. 79-85 लाखांचें काम हें आनीक हें काम आसा बेगिना बेगीन म्हाका दिसा 4 दिसान जातलें. मग 4 दिसान सगळें तें काम जालें आनी हें लोकांक त्रास जाताले वयल्यान चड अशें म्हणजे ह्या लोकांक चड जाता सगळो रस्तो मसाशिलो पॅच बांदलेलें पूण सगळें हें जें आसा पीडब्ल्यूडीचें काम आनी हें काम आनी आमचे इंजिनियर बीन कोणूच दिसना कोण आसा फाटल्यान दोळे ना म्हाका फाटल्यान फाटल्यान रावल्या फुडल्या रावपा म्हणून हें सगळें काम आतां हें जातलें बितीन 2 दीस आनी आमकां कॉन्ट्रेक्टर बरो मेळ्ळो आसा बशीन आनी बाब कन्स्ट्रक्शनान हें काम घेतलेलें आसा आनी हें काम म्हाका बितीन 4 दीस 2 दिसांक सोंपतलें म्हणजे हें काम जातलें आनी आनीक एक 12 लाखाची आमचें 12,19,000 हजारांचें तेवूय काम हितून घेतलेलें आसा म्हणजे हें सगळें हें सांताक्रूज आशिल्लें म्हणजे सगळीं कामां आमची आसा ती जातली. खडबावान जालें आनी खडबावान म्हाका जालें आमचे आतां चडशें उरलां ह्या मुन्सिपाल्टीची सगळ्यांत आमच्या क्रितिशांत हेवूय घेतल्या आमच्या सामच्या 1 कोटीची बांदपाक घेतल्या प्लस मार्केट घेतलां शेड बांदली सगळें म्हणजे हे लोक लोक बराबर आसा म्हणून हे आमचे काम जाता लोकांचे सपोर्ट जाय आनी लोकांचे सपोर्टाचे हे काम आमी जाता आनी आमचे सरकारी अधिकारी म्हणजे जावं आमचो पड्डे वा फेर्राव हे सगळे तरेचेर एकठांय येवन आमी हे काम करपाक जाय तेकाच सरकार म्हणटा आनी लोकांचो फाटिंबो हो सरकारा जाय आनी ही कामां अशी जातली आनीक म्हाका दिसता अशेंच लोकांनी आमच्या वांगडा रावचें आनी अशीं कामां करून शिवरेजी कामां सोंपली शिवरेजी जातलें पयर आमी कनेक्शन दिवपाक सुरू केली आनी आतां फुडें 23 तारखेक प्लांट जातलो 23 तारखेक किंवां एलसनी प्लांट सुरू जातलो आनी कनेक्शन दिवपाक सुरू केलें म्हणजे ही हेंवूय काम जालें आनी तेवूय काम जालें खूब वर्सांचें तें शिवरेजीचें काम जें आसा खूब वर्सां पयलींचेर पासून आमी तें प्लॅन बी करताले आल्बुकेर म्हणून इंजिनियर आशिल्लो त्या वेळाचें आमी फोंड्याचो इस्टिमेट केल्लो म्हण तें मागीर गावना उरलें हें जालें सगळें आनी आतां तें प्लांट सुरू जाता आमचो मिनिस्टर काबराल आसा तो एक्टीव आसा तो रोखडो अशें कामां फास्ट करता काबराल म्हणजे काबराल स्पीड आसा अशी दवरची पी डब्ल्यूची फायली क्लियर करपाची मागीर स्पीड दवरची बेगीन आमी फायली दवरची न्हू सुदीन ढवळेकर आतां तेणें मातशें आमकां सांगलें बेगीन आमकां धाडल्यार कित्याक रस्ते मागीर फुटपाथ त्रास जाता एकदां केलें नंतर फोटो ते पयलूच तेणी ते केबल घालून उडोवपाचें म्हणटा मागीर रस्ते पडचे पूण म्हाका दिसता अंडरग्रावंड केबलींग जें आसा तो एक खंयच्या दिसा सुरू करतलो केबलींग अंडरग्रावंड म्हाका दिसता 2 स्कुटीची ती हांगा आयल्या 2-3 ट्रेनर आसतली तें जातलें काम सगळें रोखडेंच फक्त तेंकां जाय पी डब्ल्यूची एनओसी आनी आमची जी आसा एससी जाल्या आतां बांदेकर तीण तेका हें दिवपाक जाय एनओसी कित्याक रस्ते केले नंतर ती म्हणटा पयलो एनओसी आपूण दिवपाक ना कित्याक लागून तर हे रावता लेट करता म्हणून ते बेगीन तर मातशें जाल्लें जाल्यार बरें पडटा नगर नगरी आनी तशें सालेनगर वॉटर टँक दोनी कडेन हॉट मिक्स आज आयच्यान सुरू जातलें आनी कुर्तय नगरी 79,34,000 आनी जो सालेनगर वॉटर टँक पयलीं वतलो तो 12,06,000 असो हे इस्टिमेट आसा आनी आज काम ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर कल्चर श्री रवी नायक हेंच्या प्रयत्नान हे सगळे रोड आतां फोंड्या भितर सगळे चडशे आमचे जावपा आयले आनी आतां मारुती देवळा कडच्यान जो खूब लोकांक तो लोक राविल्ले की तो केन्ना जातलो तो आतां टेंडर ऑलरेडी तेजेर फोन केले आनी तोय आतां फुडल्या म्हयन्याक आमी तोय ऑडमिक्स सुरू जातलो म्हणजे हे आज तुमी पयला ते सगळे जे डेवलॉपमेंट जाता जे आतां ऑडमिक्स आसूं आतां आमी मुक्तीधाम जे स्मशान भूमी आसा तेजेर सुद्दां टेंडर आमी रोखडेच फोन करतले आनी ते सुद्दां फुडल्या म्हयन्याक आमी फावंडेशनाक आमकां फूल रिन्यूवल करपाचें आसा तशेंच पालिका बाजारान सुद्दां फायल गोवर्मेंटाक एक्सपिरियन्स सँक्शनाक पावलां ती हे फुडल्या म्हयन्याक जावपाक जाय सो एप्रील म्हयन्याच्यान मार्च आनी एप्रील ह्या 2 म्हयन्या भितर म्हाका सगळीं कामां आमची सुरू जातली आनी ह्या डेवलॉपमेंटा खातीर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रिकल्चर हांचे खूब प्रयत्न आसा तांचे आमकां खूब सपोर्ट मेळटा तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पी डब्ल्यू डी मिस्टर काबराल ह्यांनी आमकां बेगीन अप्रूव करून दिले सगळे फायली तशेंच ऑनरेबल विश्वजीत राणे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर अर्बन डेवलपमेंट हांचेय आमकां सपोर्ट आसा तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे फायनान्स मिनिस्टर आसा हेंचे सुद्दां खूब सपोर्ट आसा म्हणजे हे सगळे आमकां मिनिस्टर
आणि चीफ मिनिस्टर यांनी आमका खूप सपोर्ट केला आणि फोण्यात जे आमचे कौन्सिलर आसा त्यांचोय म्हाका सपोर्ट मिळाला आणि लोक जे आसा फोण्याचे बद्दल फोण्यात त्यांचोय सपोर्ट आसा त्या कारणान आमची हो सगळे डेव्हलपमेंट करपाक पावतले आणि आम्ही फुडें आणि खूप करतले डेव्हलपमेंट इतलं सांगता आणि आज बरी दीस आसा आज आमचो हॉटमिक सुरू जाता आणि दोन दिसां भितर बाग कन्स्ट्रक्शन जे आसा ते कंप्लीट करतले म्हणजे हांगा फडते आसा जसं विन्सन बाब दुबीदार ए आणि जे यांनी यांचे आमकां खूप काम करपाक त्यांचोय सपोर्ट आसा इतलं सांगता.